भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. येसू क्रिस्तय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आज आयतार तुमकां सोमेस्तांक ह्या सकाळीच्या मागण्याक हांव स्वागत म्हणटा. आयचो दीस तुमचो वर्तो जावं दी. बऱ्या आतरान करसूच्या खातीर देवाचें उतर आमी आयकुया आनी ताचो नियाळ करया. ह्या नियाळा बरीफात आमचें जिवीत संतोषान भरता. सडवंदारा थंय आमी शिकताव तें आमच्या बऱ्याक पडटा. केदळा आमी निराश जाताव, दिदस्पर जाताव, तवळ देवाचें उतर आमकां उजवाड हाडटा. आयज आयताराची विशेष रिडिंग्सा विशेंत आज आमी आयकुचें जावन आसा. पयलें वाचप इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांतलें काडलां. इसाया प्रवादी अशें सांगता, देव अशें सांगता म्हणटा इसाया प्रवादी, सगळ्या इस्रायल परजेक हांव संवसाराचो उजवाड तशें करता. तांचे मारिफात म्हजी सडवण संवसाराच्या पोंतान पोंत विस्तरतली. वय मोगाचेनो, इसाया प्रवादीन जेजू येवच्या 600 वर्सां पयले ताणें प्रवाद कर्ण सांगलें जावन आसा. सडवंदार खंडीत जावन ह्या संवसाराक आयला. इस्रायल परचे मारिफात तो आयला आनी ताणें उजवाड संवसाराक पांकयला. ताणें कितें तें सांगिल्लें सडवंदारा विशेंत जेजू क्रिस्त थंय तें पूर्ण जालां. वय मोगाचेनो, इस्रायल परजेकच संवसाराचो उजवाड
तशें तो करतलो म्हणून देवान दिल्ली ती बसवणी ती पूर्ण जाल्या. सगळ्या संवसाराक हो शुभ संदेश विस्तारून गेला. त्या देखून आमी देवाच्या उतरांचेर विश्वास धरी जाय. त्या उजवाडांत आमी जिये जाय. आयचे दुसरें वसप संपावलान कोरिंतकारांक बरयल्लें त्या पत्रांतले प्रस्तावन जावन आसा. कोरिंतकारांत असलेल्या नव्या क्रिस्तावांक सांत म्हणून तो आपयता. कित्याक क्रिस्ता मारिफात आमी उजवाडाची भुरगीं जाल्या. सडवणदाराच्या मारिफात आमकां सडवण मेळ्ळ्या वरवीं, आमकां तो उजवाड मेळ्ळ्या वरवीं आमी नवें जिवीत जोडलां. आनी ह्या सडवणे मारिफात आमी सांतीपण आपणायलां म्हणून सांपावलो सांगता. खंडीत जावन मोगाचे न्हू, आज आमी सांतीपणाक पावा जाय जाल्यार, बऱ्या जिणेक आमी पावा जाय जाल्यार हीच सडवण वर्ती जावन आसा. त्या देखून सांपावलो कोरिंतकारांक बरोवन पयल्या पत्रांतच तो तांकां सुरवेरस ह्या जेजू क्रिस्ता मारिफात जाल्ल्या सडवणे विशयंत, त्या उजवाडा विशयंत तांकां सांगता. वय पयल्या वचपांत इस्रायल परजेक उजवाड जाल्ल्या परी दुसऱ्या वचपांत सडवणदारस उजवाड जावन हर एकल्या मनशांक, स्पेशली अनबवडत्या मोदे समेत तो उजवाड जेजून हाडला. तर आयचे तिसरें वसप जुवांव अध्याय 1 वळ 29 जावन 34 म्हूण आसा. जुवांव बावतिस्त जेजूक पळोवन सांगता, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडतात. हाचे विशयंतच हांवें सांगिल्लें. म्हजे उपरांत येता तो मोच्याकी व्हरतो. वय मोगाचे न्हू, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडता ती. जुवांव बावतिस्त खरो प्रवादी जेजू विशयंत, जेजूच्या सडवणे विशयंत तो सांगता. निसायकी मनीस पातकी जावन आसतना तांचे सोडवणे खातीर देवाची वर्ती गरज आसली. कित्याक ह्या संवसारांत जल्मल्लो हर एकलो मनीस पातकी जावन तो जल्मल्लो. जर तांकां पातकांतावन सोडय जाय, पातकाच्या गुलामपणांतावन तांकां सोडय जाय जाल्यार एका निर्दोश शेळयेच्या बलीची गरज आसली. पूण ह्या संवसारांत आसले हर एकल्या मनीस पातकांत आसल्या वरवीं ते पातकांत पडिल्ल्या मनशांक सोडोवंक तांचे वरवीं जालें ना. त्या देखून देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडच्या खातीर ह्या संवसारांत जेजू येता. देवूच मनीस जावन आमचे मोदेगात येता. कित्याक पवित्र पुस्तक अशें सांगता, बलयेक रक्ताची गरज आसा. वय रगत वरावची गरज आसा. केदाळा आमी बली सडयताव तवळ रगत वरयताव. आनी ते रगत मनशाचे पातक नितळ कर्ण दोन नितळ करता म्हणून आमी पोरण्या तेस्तामेंतांत आयकता. पूण ते पातक दूंक ताचे वरवीं संपूर्ण सकत नातल्या वरवीं सगळ्या संवसाराचे पातकाचे परीकपण दिवच्या खातीर एक निर्दोश मनशाचे रगताची गरज आसा. आनी ते रगत जेजूचे जावन आसा. ते बलिदान जावन आसा जेजूचे. त्या देखून जुवांव बावतिस्त सुरवेरस जेजूच्या पब्लिक मिनिस्ट्रीच्या सुरवेरस तो सांगता, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडता ती. आमी उगडापणाच्या ग्रंथांत हे आमी पळयता. त्या शेळये विशयंत, त्या शेळयेक आसली ती सकत ते मोर फोडचे
ताकद ताचे थंय आसली, कित्याक ती जैते मोन जाल्ली शेळी जावन आसा. तसो सोमी सोडवणदार एक निरापराधी शेळी जावन ताचे रगत वारोवन आमची सोडवण करन आमकां सोमेस्तांक उजवाडाची भुरगीं तो करता. तर आमचो गौरव जावन आसा उजवाडाच्या भुरग्यां पर्यंत जियेवचें. त्या देखून कितें जेजू थंय घडलां सकड आमकां जिवीत दिवच्या खातीर जावन आसा. त्या सळये मारिफात आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां मोगाचें न्हू. तर आमी विश्वास दवरी जाय आमच्या सोडवणदाराचेर, ताणें हाडिल्ल्या त्या उजवाडाचेर, आनी आमी चला जाय ताच्या वाटेन, कित्याक मार्ग सत आनी जिवीत तोच जावन आसा. तो कितें आमकां शिकयता, उजवाडाच्या भुरग्यांक तो कितें शिकयता तें जर आमी सदांच पाळो करीत जाल्यार खंडीत जावन आमी सर्गाच्या वाटेन मुखारसून वेतले हांव. त्या देखून आयची तिनी वाचपां आमकां उजवाडाक आपयतात. सोमेस्त लोकांक, ना केवल इस्रायल लोकांक, बगार सोमेस्त लोकांक उजवाडाक आपयता. देव आमकां सोमेस्तांक उजवाडाची भुरगीं करता आनी सर्गादाराचे हक्क आमकां दिता. त्या देखून मोगाचें न्हू, कितें वायट आसा, कितें उणेपण आसा, कितें अंकर आसा तें सकड पयस करन नव्या जिविताक आमी फाटीं पडटले. आयची वाचपां आमकां इतलें आपोवणें दिता आसतना आमची सर्व काळोखाची कृत्यां पयस कर एकामेकाक बोगसून संतोषान जियोंक बेसाडया. आमेन. आता आमी गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. तुझो मोग जाय म्हाका, सर आनी सर जेजू तूं जाय म्हाका, सर आनी सर तुझो मोग जाय म्हाका, सर आनी सर जेजू तूं जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका. सर आनी सर तुझी दया जाय म्हाका, सर आनी सर तुझी काकूर जाय म्हाका, सर आनी सर तुझी दया जाय म्हाका, सर आनी सर तुझी काकूर जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, महिमा जेजू, महिमा तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, महिमा जेजू, महिमा तुका. सर आनी सर पवित्र आत्मा जाय म्हाका, सर आनी सर तुझी कृपा जाय म्हाका, सर आनी सर पवित्र आत्मा जाय म्हाका, सर आनी सर तुझी कृपा जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, वंदन जेजू, वंदन तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, वंदन जेजू.
बोगसाणे जाय म्हाका चड आनी चड समाधान जाय म्हाका चड आनी चड बोगसाणे जाय म्हाका अर्गा जेसू अर्गा तुका मोगळाक जेसू मोगळाक तुका अर्गा जेसू अर्गा तुका मोगळाक जेसू मोगळाक तुका चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेसू तूं जाय म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. फ्लॉयड म्हणलो भाव आपले साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा ताच्या फायनल इयर पोस्ट ग्रॅज्युएट एग्जामाक ताका बरे तरेन मार्क्स मेळाचे आनी ताणें पास जायचे म्हणून ताणें मस्तू मागल्लें आनी तो मस्तू कंतीन बुडुल्लो की तो पास जाता की ना गी म्हणून. आनी ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक आपली पेटिशन घालें आनी ताका दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो सदांच रिपीट करनासलो. आतां तो पास जाल्ले मात्र न्हय, सगळ्या महाराष्ट्राक ताणें दुसरें स्थान घेतलां आनी तो म्हणटा इतले व्हडले आजाप केला धन्य देवाक तो काळजो तावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी ताणें दुसरें साक्ष जावन आसा ताजे काजार बरे तरेन जायचे म्हणून ताणें मागल्लें. आतां ताज्या काजारी बरे तरेन कांय अडकळ नासतना जालां. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक तो परतांनी काळजो तावन देव बरें करूं म्हणटा. अर्गन तुका सोम्य जेसू, ओगलाप तुका सोम्य जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली आवय ताजे दुवेचे साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचे दुवेचे फायनल एग्जाम जावन आसलें आनी तेजे दू पास जायचे म्हणून तिणें दीस आनी रात मागणें केल्लें आनी तिणें डिवायन मर्सी पंगडाकी आपली पेटिशन घाल्लें. ती ते वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या मागण्यान ती विसरनासतना कळनासतना मागणें करताली. आतां ताजे दू बरें म्हळ्यार बरें मार्क्सान पास जावन आतां बरें हुद्द्यार आसा. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजो तावन देव बरें करूं म्हणटात. अर्गन तुका जेसू, ओगलाप तुका जेसू. आतां आमी किर्तन 46 वळ 1-8 म्हणसर उसारिया आनी 2 टेस्टमनी ऐकू. Psalm 46. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी, आनी ताचे उसांबळायेर दोंगर तरतरतीत जाल्यारी, आमी भियोंची नाव. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात, राजवटा दंडळटात. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणें केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. फ्लोरा म्हणली भयण आपले पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या पुताक एक इंटर्नशीप मेळच्या खातीर ती दीस आनी रात मागून आसली आनी तिचे सगळे कुटुंबी त्याच्या पुता खातीर मागून आसले आनी तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक आपली पेटिशन घालें आनी तांकां दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड दीस आनी रात ताणें रिपीट करनासलें आनी ताजो पूती मस्तू मागणें करनासलो. आतां ताका बऱ्यांतले बरें कतार एअरवेसांत इंटर्नशीप फावो जालां. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजां तावन देव बरें करूं म्हणटात. अर्गन तुका सोम्या जेजू, ओगलाप तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या जावयाची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिच्या जावयाक एकच दिसांनी हाड्यान दूख स्टार्ट जालें. तेद्वा तिणें आस्पत्री आपूण येवन गेल्ल्या टायमार डाक्टर सांगा लागलो की हांगा कितेंच करूंक जायना, तुमी दुसऱ्या हॉस्पिटलाक आपूण व्हरचें म्हूण सांगा लागलो. तेद्वा तेणी कुटुंबादारा समेस्तांनी डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदां न्हीद म्हणल्यार बरी, दीस रात म्हणल्यार बरी कंटिन्युअसली रिपीट करनासली.
आस्पत्री आपूण येवन गेल्या वेळार डाक्टरान सांगले की कितेंच प्रॉब्लम ना, 2 दिसांनी ताका डिस्चार्ज करून धाडटा म्हूण सांगा लागले. येदे व्हडा केल्ल्या धन्यदेवाक ती काळजांत अर्घा दितात. अर्घा तुका सुमये जेजू, होगलाप तुका सुमये जेजू. प्रार्थुया. सर्गेच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमकां पवित्र स्नाना वरवीं उजवाडाची भुरगीं केल्या. कित्याक सुमी सडवणदार जावन एक निर्दोष शेळी जावन ताचें रगत वारोवन आमकां समेस्तांक उजवाडाची भुरगीं ताणें केल्यात. मोगाळा बापा, ह्या तुज्या वर्त्या देण्या खातीर आज आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. काळजांत तावन तुका थँक्यू म्हणटा. कित्याक बापा, तुवें आमकां सोडयला. देवसराच्या आदीन आमी यमकोणांत नासाक वेतेल्या आसतना सडवंदरा मारिपात उजवाड दिवन जिबीत दिवन सर्गदारार आमकां तुवें आपयला. मोगाळा बापा, तुजो उपकार आमी बावडत आसतना आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हणून आमी तुजे कडेन परतून मागता. आमच्या पिडेस्तां वयर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. मरणाच्या हातुळणार आसल्या आमच्या भाव भयण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांकां आपड, तांकां समाधान दी, तांकां गुण कर. तुज्या दैवीक सक्तेन तांकां बरवशान तांकां मुखार सोंग. तांचे कश्ट सोसूंक तुजी कृपा तांकां दी. मोगाळा बापा, आमची भुरगीं एग्जामाक तयाराय करनासात. थोडीं भुरगीं एग्जाम बरोवन आसात. तुज्या दैवीक सक्ते वरवीं आमच्या भुरग्यांचेर तूं काकूळदार आसा. पवित्रत्मेच्या देण्यांनी तांकां उजवाड दी. तांच्या मोतीक समाधान दी. ते कितेंच कावचेणी नासतना बऱ्या तरान शिकल्लें सकट बरें तरान बरोवंक तांकां कृपा आनी आदार दी. तांच्या मोतीक बुदवंतकाय आनी उजवाड दी. मोगाळा बापा, आमच्या युवा जाणां खातीर हांव मागता. तुजे दैवीक आदार तांकां मेळोव दी. तांच्या कश्टांत तूं पाव. तांच्या बऱ्या कामांत तूं तांकां सहयोग दी. तांकां बरें काम मेळ अशें कर. कामा खातीर वदडच्या युवा जाणां खातीर आमी मागता आसतना तांकां विजा मेळोवन दी, बरें काम मेळोवन दी म्हणून तुजे कडेन आमी परतून मागता. मोगाळा बापा, आमच्या काजरी जोड्यां खातीर विशेश तरान आमी मागता. ह्या दिसा तुजी दैवीक काकूळ तूं तांकां दाखय. तांकां भुरग्यांची देणी दी. तांच्या घरांत तांकां संतोष मेळोव दी. सदांच तांचे घर कुटुंब एकवटान जियोंक तुजो आदार आनी कृपा तांकां लाभय म्हणून तुजे कडेन परतून मागता. येसुम्या, आमच्या प्रायवंतां खातीर आमी मागता आसतना तांकां सबस्काय दी. तांच्या प्रायवंतपणांत चिंतनांनी ती आसतना तुजो संगात तांकां मेळोव दी. सदांच तांच्या संगाता रावन तांकां वाड दाखय. ही सगळी आमची मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणे आज जानेवारीच्या 18 तारखेतावन जानेवारीच्या 21 तारखे पर्यंत 4 दीस विशेष कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा केला ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर मॅथ्यू एलवेंगल आणि इतर याजक हजार असतले. सांगा एकामेका येया 4 दीस सोम्या सांगात आम्ही खर्च करूया. सोम्या जेजूची दैविक सकत आणि कृपा अनुभव करूया. तसेच जानेवारीच्या 22 तारखेर ब्रेस्ताराच्या दिसा विशेष आराधन असतले. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट या सुवातेर संजेर 7 वरांतावन 9 वरांपर्यंत 6:30 वरांतावन 7 वरां मीस असतले. त्या उपरांत विशेष आराधन असतले. बॉम्बेंत असली भावभणी येया व्हडा संख्यान. सांगा एकामेका सोम्याची दैविक सकत आणि कृपा अनुभव करूया. तशेंच जानेवारीच्या 26 तारखेर 24 जानेवारी सोनवाराच्या दिसा
स्पेशल मिनी नाईट विजील आसतले चर्च हॉलांत चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर. वेळ जावन आसा सांजेर 6 वरां 9 वरां पर्यंत. सांगा एकामेका बॉम्बेंत आसली भाव भयणांनो, येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशीच म्हज्या मोगाचनो जानेवारीच्या 11च्या दिसा जानेवारीच्या 30 आनी 1 तारखेर सोनवाराच्या दिसा एक विशेष नाईट विजील आसा केला. राती 10 वरां सकाळी फांत्यार 5 वरां पर्यंत. हे आसतले मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चियन चर्च नायगांव ईस्ट ह्या सुवातेर. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, ब्रदर रेमंड आनी इतर यासक हजार आसतले. जण एकल्या भाव भयणाक, विशेष तरान बॉम्बेंत आसलेल्या भाव भयणाक एक वोत्तांचे आपणे जावन आसा. एक रात सोम्या सांगाता आमी खर्च करया, सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच युकेंत आसलेल्या भाव भयणाक एक बरी खबर जावन आसा. फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात फेब्रुवारीच्या 14 तारखेर सोनवाराच्या दिसा एका दिसाचे स्पेशल डेलिव्हरन्स अँड ब्लेसिंग कन्व्हेन्शन आसतले. जण एकल्या युकेचे भाव भयणाक वोत्तांचे आपणे जावन आसा. सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर जोसेफ एडाटू आनी इतर यासक हजार आसतले. ह्या एका दिसाच्या कन्व्हेन्शना खातीर रेजिस्ट्रेशन आसा. पोस्टरार असले QR कोड तुम्ही स्कॅन करीत वा डिस्क्रिप्शनार आम्ही लिंक घालतले हांव, त्या लिंकार क्लिक करून या एका दिसाच्या कन्व्हेन्शनाक तुम्ही रेजिस्ट्रेशन करीत. आज दनपारां 2:45 ते 4 वरां पर्यंत विशेष सुटकेचे आराधन आसतले. जण एकली या आराधनेन भाग घेवया, सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो बाब आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. तो सभा तेंपातावन दुबय कामाच्या सोदण्यार आसलो. ताणें सबार कडेन इंटरव्यू दिले, बट ते इंटरव्यून तो पास जायनासलो. तेद्वा ताणें DVMC पंगडा पिटिशन घाल्लें. ते दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करनासलो आनी सकाळी दनपाराच्या मागण्यांत तो कंटिन्युअसली वांटेली घेवन आसलो. दनपाराच्या आराधना वेळा ते दिल्ले देवाचे उतार तो कंटिन्युअसली रिपीट कर सक्रामेंताच्या आराधना वेळा रडून मागून आसलो. आतां ताका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जाला. तशेंच ताचें मेडिकल सगळें क्लियर जालां. येदे वोडा शाप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजांतल्यान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण UKेतावन आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. ती UK आपले शिकप शिकून आसली. थंय 2 एग्जाम्सान ताणें बरे तरेन मार्क काडून येवचे पसत ती देवा लागीं मागून आसली आनी DVMC पंगडात तिणें पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी सकाळीच्या आनी दनपाराच्या मागण्या वेळा ती वांटेली घेवन आसली आनी देवा लागीं मागून आसली की आपणाचे एग्जामांत बऱ्यांतले बरे मार्क काडून घेवचे पसत ती मागून आसली. आतां तिचे एग्जामांत तिणें बऱ्यांतले बरे मार्क फावो जाला. येदे वडा शाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक शेता. तिचे धूव एका कंपनींत दुसऱ्या कंपनीक कामाच्या सोदण्यार आसले. पयलें काम करनासल्या कंपनीन तिका सांबाळ तितलो कांय बरो नासलो. तेद्वा तिणें एका कंपनीक इंटरव्यू दिल्ले. सबार कडेन इंटरव्यू दिल्यारी ताका इंटरव्यून पास जायनासलें. तेद्वा तिणें DVMC पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करनासलें आनी सकाळीच्या आनी दनपाराच्या मागण्या वेळा वांटेले घेवन नासले. दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं मागून नासले की आपणान दिल्ले इंटरव्यू पास जावन ते काम तिका फावो जावन दी म्हूण ते मागून आसले. मागूनच 2 दिसां भितरच ताका काम फावो जालें. येदे वडा शाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दितात. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या फ्रेंडाच्या डॅडीची टेस्टमनी दिवंक शेता. तिचा फ्रेंडाचो डॅडी पोडून अँकलाची एक बोन कट जाल्ले. तेद्वा ताणें हॉस्पिटलाक आपूण घेवन गेल्ल्या वेळा डाक्टरान सांगलें की ताका ऑपरेशन करचें म्हूण सांगूंक लागलो. ताच्या हार्टाचें फंक्शन 35% मात वर्क जावन आसलें. तेद्वा तेणी DVMC पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदां न्हीद म्हणल्या बरी कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी सकाळीचे दनपाराच्या मागण्या वेळा देवा लागीं भक्तीपणान दी मागून आसली. आतां ताचें ऑपरेशन जालां, तो आतां बरो जाला. येदे वडा शाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दितात. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू.